नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भाजपा सुकाणू समितीच्या काल जाल्ल्या बसकेंत येता त्या विधानसभा अधिवेशन, सीसीपी वेंचणूक, फोंड्याची पोटवेंचणूक, नगरपालिका वेंचणूक अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली. उद्देग प्रतिनिधीं कडेन चर्चा केल्या आनी अर्थसंकल्पा खातीर सामान्य लोकां कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. राज्या खातीर बरो अर्थसंकल्प मांडपाचो यत्न करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 मार्च ते 24 मार्च मेरेन जातलें. जाल्यार 6 मार्चाक मुखेलमंत्री राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतले. भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी पक्षा वतीन येता त्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशना खातीर सरकाराक वेगवेगळ्यो सुचोवण्यो दिल्यात आनी सरकार ताचेर विचार करतलो. आमी जनरल पब्लिका कडल्यानूय सजेशन्स मागयल्या. पार्टीच्या बरोबरूय बी वेरियस ह्या हाजेर डिस्कशन सातत्यान जाता तांच्याय कडल्यान त्या खातीर आनी कमींग असेंब्ली सेशन्स आनी फॉर द प्रिपेरेशन फॉर द कमींग पणजी इलेक्शन, फोंडा इलेक्शन्स, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन्स हाजेर अशा वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चा आनी हातूंतल्यान बजेट कशा बऱ्या पद्दतीन हे लोकाभिमुख बजेट करचें गोंयकारां खातीर वेरियस इंडस्ट्रीज बॉडीज हांच्याय बरोबर डिस्कशन्स केला. ह्या सगळ्यांचे डिस्कशन्स घेवन एक बरें बजेट मांडपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. डिजिटल टॅक्सी धोरणा संबंधी आयज मंत्रालयात सगळ्या मुखेल टॅक्सी संघटनांची बसका जातली. बसकेत परतून धोरण स्पश्ट करतले. ह्या प्रस्नाचेर कायमस्वरुपी उपाय सोदून काडपाच्या दिकेन सरकार काम करता. गोंयांत 35 टॅक्सी संघटना आसात. ह्या सगळ्या संघटनांच्या मुखेल्यां वांगडा आयज मंत्रालयात बसका जातली. जाल्यार डिजिटल टॅक्सी धोरणा विशीं येरादारी खातें ह्या वेळार संघटनेच्या जाळवणदारांक म्हायती दितले. गोंयांत डिजिटल, पारदर्शक, सुरक्षीत येरादारी सुविधा दिवपाच्या नदरेंतल्यान सरकारान हें धोरण चालीक लावपाचें थारायलां अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. स्वयंपूर्ण गोंयच्या उपक्रमांच्या येसस्वी कथेत गोंयचो तरणाटो शेतकार वरद सामंत हांची येसस्वी गाथा आसा. 2015-16 वर्सा भेंड्याच्या ल्हान पिकाक सुरवात करून तांणी ल्हवू आपली लागवड सुमार 4000 चौखण मीटर मेरेन वाडयली. फाटल्या कांय वर्सांत तांणी कोबी, गाजर आनी टरबुजाची भर घालून उत्पादन आनी फायदो सातत्यान वाडयलो. दर हंगामात निश्चित दरान भाजी खरेदी करपी गोंय राज्य बागायती महामंडळाच्या दिल्ल्या खात्रीशीर बाजार येवजणेक लागून ही व्हड वाड जाल्या. हमी दिल्ल्या दराच्या मॉडेलाक लागून वरद हांचें कामकाज वाडपाक आनी 20 वयर कामगारांक वर्सभर रोजगार मेळपाक मजत जाल्या. आयकुया तांचें म्हणणें. फिल्डान भितर सरतना कितें रोवचें हें मोठो हें आसा. तेन्ना अशें दिसलें की भाजी रोवची कितें तरी बारीक प्रमाणात. बारीकशा प्रमाणान हांवें भेंडे रोयले. तेच्या नंतर हांवें नेक्स्ट इयर मोठ्या प्रमाणाचे भेंडे रोयले, एक 4000 स्क्वेअर मिटरान, आनी इट वॉज अ प्रॉफीट. हांवें रोवपाचें मुख्य कारण म्हणजे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट हे आमची भाजी अश्वय प्रायसान घेता. जेन्ना हांवें सुरवात तेन्ना ऑलरेडी 2-3 जाणच लोक स्टाफ काम करतालो. आज म्हजे कडेन तब्बल 20-22 जाण हांगा 65 डेज काम करता आनी तेंचेय बी हितूंतल्यान जीवन चलता. 2022-23 पर्यंत हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट वॉज गिविंग 3 crores, पूण हे आज 2025-26 हे 8 कोटीक तेकलेले आसा. अमेरिका, इस्रायल, इराण संघर्शा मदीं विदेशांतले गोंयकार सुरक्षीत आसात. भिवपाची गरज ना अशें अनिवासी भारतीय वेव्हार आयुक्त ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर हांणी म्हळां. ह्या झुजाच्या फाटभुंयेर सध्या भिरांत पातळ्ळ्या. सुरक्षेचो प्रस्न थंय उप्रासला. गोंयचे कांय नागरीक ह्या देशांत नोकरे निमतान राबितो करतात. ताका लागून ते सुरक्षीत आसात काय हाचे विशीं आमी तांच्या संपर्कान आसा अशें नरेंद्र सावयकर हांणी म्हळां. हें आसा पळय न्ही, आयज सकाळीं सुद्दां कांय जाणांनी फोन केल्लो. सो तेंचें म्हणणें आसा की थंय आतां जे कोण जे रावतात थंय तेंचे आतां तसो थंय इश्यूज ना आतां स्पॉरेडिकली कांय कडांनी एखादी गजाल जर घडटा आसत, पूण अजून पर्यंत आमचे गोंयकार ज्या कडांनी आसात त्या कडांनी ते सेफ आसात. जेन्ना सरकारा कडल्यान हेच्या संबंदान तांकां हाडपा खातीर जे प्रयत्न सुरू जातले पळय तेन्ना तांकां, पूण फ्लायट सुद्दां म्हाका दिसता 2 दीस जाले फ्लायट चालू आशिल्ले, आतां परत बंद जाल्या. सो वॉराची परिस्थिती प्रमाण ते सगळें घडटलें, पूण सगळे जाण आत्तां तरी आमच्या म्हायती प्रमाण जे आमकां इन्फॉर्मेशन त्या प्रमाण सेफ आसात. पणजेकार अगेन्स्ट कॅसिनोच्या वांगड्यांनी काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन मांडवी न्हंयत येवपी एका व्हड कॅसिनो बोटीक परवानगी दिवची न्हय अशी मागणी केल्या. प्रस्तावित कॅसिनो जहाज मांडवी न्हंयत प्रवेश करची न्हय हे खातीर ही संघटना ह्या फुडें वावरतली अशी माहिती ह्या वेळार शिष्टमंडळांतल्या जाळवणदारांनी दिल्या. इतल्या मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां हे विशीं विचारले तेन्ना तांणी अशा बोटीक सरकारान परवानगी दिवंक ना अशें स्पश्ट केलें. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चलनचें तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उणें तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. दादल्यांच्या ICC संवसारीक T20 क्रिकेट वस्तादपण सर्तींत काल रातीं कोलकातात जाल्ल्या पयल्या उपांत्य फेरयेंतल्या खेळांत न्यूझीलंड पंगडान दक्षिण आफ्रिकेक 9 गड्यांनी हारयले. आयज मुंबयत
वानखेडे स्टेडियमात भारत आनी इंग्लंड पंगडां दुसरो उपांत्य फेरींतलो खेळ जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.